नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तारीचो येवकार. खबरो विस्तारान. पर्येच्या श्री भूमिका देवळात रातया कोणी पुजा केली म्हूण बोवाळ. कांय थळाव्यांनी उपजिल्लो अधिकाऱ्याच्या कचेरेत गर्दी केली. पुजा करप्यांक अटक करची म्हूण मागणी. उपजिल्लो अधिकाऱ्यान कलम 144 लायला. 24 डिसेंबर मेरेन देवस्थानांक लॉक करचे म्हूण अर्थ. दुसऱ्या वाटेन आनीक कांय थळाव्यांनी गोंय बेळगांव हायवे ब्लॉक केला. पुलिसाकूय फातरायले. आज दोनूय ग्रुपांची उपजिल्लो अधिकाऱ्या कडेन खंय बसका जातली. क्रायम ब्रांचीचे कस्टडींतल्यान सुलेमानाक पळपाक मजत करपी बडतर्फ पुलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकाचे जामीन अर्जाचेर आज सुनावणी. दोतोरांच्या सांगण्या प्रमाण ताचेर मानसीक उपचार चालू आशिल्ल्यान खंय चवकशी करूंक मेळूंक ना. ओल्ड गोवा पुलिसांचो जामीनाक विरोध. तेवटेन दुसरो दुबावीत हजरत अलीची पुलीस कस्टडी 3 दीस वाडयल्या. क्रायम ब्रांचीच्या कस्टडींतल्यान सुलेमान सिद्दकी खानाक पळ काडपाक मजत करपी डिसमीस पुलीस कॉन्स्टेबल अमित नायकाच्या जामीन अर्जाक पुलिसांचो विरोध. शेनवारा सुनावणी जावपाची. The Panji JMFC court on Saturday will hear the bail application of accused Amit Naik. But before that, on Friday, Old Goa Police has submitted the say before the court. In the say, Old Goa Police has opposed the bail plea of Amit Naik. Opposing the bail plea, Old Goa Police has contended that Amit Naik was deployed for sentry lockup to guard accused Suleiman Siddiqui. But Amit Naik intentionally opened the lockup and took Suleiman out of lockup and allowed to sit on his bike. Continuous CCTV footage shows that both Amit Naik and Suleiman crossed Goa border and entered into Karnataka. Amit Naik alone surrendered before the Hubli police and was later arrested by Old Goa Police. Old Goa Police in the say has further submitted that Amit Naik has disclosed that he dropped Suleiman at Hubli, but he is not disclosing the present whereabouts of Siddiqui. Old Goa Police has further said that court had granted police custody of Amit Naik for 4 days, but in the custody he attempted to commit suicide by consuming phenyl, and due to which he was admitted in GMC and his thorough custodial interrogation could not be done. The police has said that GMC has referred Amit Naik due to his attempt to suicide to IPHB for his mental health assessment and treatment if any required. Police has said that doctors have opined that Amit Naik presently is not fit or stable mentally or physically to undergo custodial interrogation, but in coming days when he will be medically fit, he will be taken into police custody again with the court's permission for thorough investigation because Suleiman Siddiqui is still untraceable. मजगतीत दुसरो दुबावीत हजरत अलीची पुलीस कस्टडी 3 दिसांनी वाडयल्या. सनबर्न धारगळे करूंक हायकोर्टाचो बावटो. सनबर्न ईडीएमाचेर स्टे हाडूंक शकना म्हूण कोर्टान स्पश्ट केलें. सरकारान आनी पोरू हायकोर्टान घालिल्ल्यो अटी सनबर्नाक पाळच्यो पडटल्यो. ट्राफीक आनी सावंड पॉल्युशना विशीं जबाबदारी सनबर्नवाल्यांची. एजी सांगता, इव्हेंटा आड थाराव घेवपाचो खंय ग्रामसभेक अधिकार ना. सरकाराचो हायकोर्टात दावो. See, today the matter was heard in detail by the High Court. High Court has now pronounced the order. High Court has said that as far as Sunburn Festival is concerned, it will go on with certain conditions and some interim arrangements. As far as noise pollution is concerned, as far as traffic is concerned, the state is supposed to take all precautions. There will be high officials at the site throughout the event. And as far as traffic is concerned, it will be monitored by the police. The event organizer also should take all the precautions which are to be taken in terms of the earlier directions of the High Court, and several guidelines of the Government of Goa are there. The High Court has said that the event shall go on and they will monitor this, and the matter will be taken up after the event to find out whether there are any breaches and if there is anything to be improved or any action is required to be taken. See, the law is very clear right from the Supreme Court up to our High Court. As far as Gram Sabha is concerned, the powers of Gram Sabha are very, very limited. Construction license, permissions, events, etc. These powers are not conferred upon Gram Sabha under any law.
These powers are given to the panchayat body, which is an elected body. All these powers have to be exercised by the panchayat body. So therefore, I don't have any doubt in my mind. And as far as this country is concerned, there is no doubt in anybody's mind that Gram Sabha does not have all these powers. सनबनाड ग्रामसभेत घेतिल्लो थाराव पंचायत संचालनालयान भायर मारलो. पंचायत संचालनालयाच्या निर्णयाआड कोर्टात वतले म्हूण आदोगाद प्रसाद शहापूरकर उलयला. स्पेस बाउंडान जे अपील फायल केल्लें आमच्या धारगळ ग्रामसभेत जो रिझोल्युशन घेतलेलें ग्रामसभेक, त्या रिझोल्युशनाक स्पेस बाउंडान चॅलेंज केल्ली बिफोर ऑनरेबल एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत, आनी स्पेस बाउंडाचें अपील अलाव केलें तांचे, आनी तो जो ठराव घेतिल्लो रिझोल्युशन घेतलें तें सेटिसायड केलें. ह्या अपिलाक आमी एपेलेट कोर्टान चॅलेंज करतले. नाजाल्यार ग्रामसभेत घेतिल्ल्या ठरावा संदर्भात जर आमी योग्य अशी अपील जर दाखल करूंक ना किंवा ताका चॅलेंज करूंक ना जाल्यार एक वेगळो रूल सेट जावंक शकता. संसदेत काँग्रेसीन बोवाळ घाल्ल्यान गोंयच्या एसटींक विधानसभेत आरक्षणा विशयी बील हुमकळ्ळें. राज्यसभा खासदार बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे उलयलो. फुडल्या अधिवेशनात खंय बील संसदेत पास जातले. काँग्रेस म्हणटा बील पास जावचें न्ही म्हूण प्लान करून खंय बीजेपीचे आंबेडकराचेर वक्तव्य. एसटी रिजर्वेशन बील आम्ही फाटल्यान लागून ते ह्या आपल्या लोकसभेन आयलें आनी लोकसभेन तेजेर डिस्कशन जालें आनी मागीर ते दुसरे दीस करंट टायम जाले नंतर दुसरे दीस सुट्टा. पण काँग्रेसचे एडजॉर्न केलें, काल एडजॉर्न जालें, आज एडजॉर्न जालें आनी त्यामुळे ते जावपाक शकलें ना. आनी त्यामुळे ते आतां सादारण एक बजेट सेशन जें सुरू जातलें त्या बजेट सेशना भितर ते पास जातले. एडजॉर्न जर जावन आशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसता ते ह्या हातूनच जावन आसपाचें, कारण डेली वेगवेगळे इशू घेवन काँग्रेस रोजीत एडजॉर्न केले आनी त्यामुळे बरीचशी बिलां उरली. वन नेशन वन इलेक्शन हे लोकसभे भितर जॉयंट पार्लिमेंटरी कमिटीक धाडलें. आज ती कमिटी फॉर्म जाल्ली आसा आनी त्यामुळे बजेट सेशनाक वन नेशन वन इलेक्शन जें आसा तें बील पास जातलें. गोंय काँग्रेस म्हणटा बीजेपीन प्लान करून आंबेडकराचेर वक्तव्य केलें. तांकां बील पास जाल्लें नाका आशिल्लें. भारतीय जनता पार्टीक खबर आसलें की एसटी रिजर्वेशन बील हे प्लेस करपाक आसलें म्हणून, आनी तांच्यांनी जाणीवपूर्वक होम मिनिस्टर अमित शाहान जाणीवपूर्वक हो स्टेटमेंट संसदेन केलो. ताका खबर आसलें की हे बील पास जालें जाल्यार समर्थन जें आसा हे काँग्रेस पक्ष करतले ह्या बिलाक आनी हे बील पास जातलें म्हणून. पूण ते समर्थन खंडीत करच्या खातीर एका व्हडल्या लिडराचेर इन्सल्टींग स्टेटमेंट केले आनी ते स्टेटमेंट करप ताचे खातीर काँग्रेस पक्ष भायर येयलो, निदर्शनां केली आनी आतां ब्लेम कोणाचेर येता की काँग्रेस पक्षा खातीर हे बील फुडें गेला म्हणून. पूण हाजो पळय आमी जर हिस्ट्री काडून जर पळयली जाल्यार भारतीय जनता पार्टी कट कारस्थान जे म्हणटा, कूटनीती जे म्हणटा, हेका वावगेन आसा. टेम्पररी सेटबॅक आय विल से फॉर द एसटी कम्युनिटी एंड फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. फॉर्च्युनेटली जेन्ना एसटी बील टेबल जाल्लें ते लास्ट सेशनानूय टेबल जाल्लें आनी कांय कारण दिनासतना रिजन दिनासतना सरकारान ते डिस्कशनाकूच हाडूंक ना. ह्या फावट आयले आनी म्हाका पाटील डिपोशन सांगलें काँग्रेस पार्टीची लिडरशीप दॅट यू वील बी द लीड स्पीकर म्हूण. सगळें जातकूच म्हाका दिसता ते वयर इट वूड हॅव बीन प्लेस फॉर पासिंग ऑर एटलीस्ट काल, बट समहाव बीजेपी एंड द गव्हर्मेंट वर समहाव रिलक्टंट फावटी करूंक ना. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता देर इज इनजस्टीस डन टू द एसटी कम्युनिटी ऑफ गोवा. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी आनी साहिल मांद्रेकार. पेडण्या बीजेपी आड आमदार अशी परिस्थिती. चांदेलचो सरपंच आनी बीजेपी मंडळ अध्यक्ष तुळशीदास गावसा आड अविश्वास थाराव घालूंक आमदारानूच सांगिल्ले म्हूण विरोधी पंच उलयतात. बहुमत सिद्ध करूंक विरोधी पंचांक पंचायतींत हाडूंक बावन्सर. एक पंचाक उखल्लो. आमदार म्हणटा बावन्सर ताचे न्ही, पंचायतीच्या राजकारणांत खंय तो पडना. सनबनाच्या प्रकरणा उपरांत आमदार प्रवीण आल्लेकराचे पेडणेच्या पंचायती वेले वर्चस्व उणें जावपाक लागला. दारगळे कोरगांवां उपरांत आतां चांदेल पंचायत आमदाराच्या हातांतल्यान गेल्लेच जमा. तिनूय पंचायती भाजपाच्यो. चांदेल पंचायतीचो सरपंच आनी पेडणे भाजपाचो गटाध्यक्ष तुळशीदास गावसा आड अविश्वास थाराव हाडूंक आमदारान सांगलो म्हूण अविश्वास थाराव हाडपी पंच उलयले. पडलो म्हटल्यार आतां पळय येदोळान सांगलें आमचे हा मागीर सामान्य मांडणी बाई आमचो वयर मेरेन आसा सो तेच्या वयर मेरेन आसा आमच्या हा आमदारा मेरेन वयता. सो खंय तरी आमकां आमदाराचें आयकचें पडटा न्हू.
अशें जाता आमी पार्टीन काम करणारे म्हणून आमकां अशें मातशें सो अगेन्स्ट ठराव घेवपाक आमदारान सांगलेलो. हय सो कित्याक आमदारान सांगलेलें कितें अशें करया आमी आमचें आनी कितें ते भायर आमचें चलना न्हू आमदार आमचें चलना. फाटले कांय दीस खंय पंचांक लिपयिल्ले. आज बाउन्सरांच्या प्रोटेक्शनाक 3 पंचांक हाडिल्ले. मात पंचायतीन वचचे पयलींच गावसाच्या समर्थकांनी एका पंचाक उखल्लो. मजगती असले राजकारण हांव करिना. अविश्वास ठराव पंचांनी हाडलो. भितर म्हजें कांय ना. आमदार प्रवीण आल्लेकर उलयलो. पळय हांव जे पळय आतां पंचायत लेवलार असले बाउन्सर घालपाचे हांवें केन्ना थंय विचार करूंक ना आनी केन्ना करचोय ना. असले म्हाका नाकाल्ले करपाचें ना. अविश्वास ठराव हाडपी तिगांतल्या एका पंचाक उखलिल्ल्यान सरपंचा विरोधात अविश्वास ठराव आशिल्लो तो बहुमत ना म्हूण भायर मारलो. जो कितें आमचो पयलीं कार्यकाळ ठरलेलो पळय आमदार जे हातीन तसोच तो फुडें धरतलो. ताचे कडेन 5 म्हयने आसा. त्या प्रमाणे कितें आतां 5 म्हयने कार्यकाळ करतलो आनी मागीर आमचें जे पळय थरले त्या प्रमाणे सगळो आमचो कार्यकाळ फुडें वयतलो. तातूंत कांय बदल जावचो. फुडलो सरपंच कोण आसतलो मागीर? प्रोजेक्ट बळी ताचे पयलीं धरतले त्या प्रमाणे फुडें कितें आतां जातलो कार्यकाळ. 2.5 वर्सांक मागीर तो. मजगती आता चांदेल पंचायतीच्या प्रकरणा उपरांत पेडण्यात भाजप विरोधात आमदार अशें समीकरण जाला. प्रुडंटा खातीर साहिल नारोलकार आनी मकबूल माळकीमणी. म्हापशा मोरोड एका हॉटेल रिसेप्शनिस्टाचेर राती हल्लो. टुरिस्टा कडेन ताचे वाजले. ताका सुरो मारलो. रिसेप्शनिस्ट संदेश पडलोसकाराक क्रिटिकल अवस्थेत जीएमसीत घाला. हल्लो करपी स्वानंद कसबो मूळ पुणेचो सद्याक रावता गिरी. म्हापशा JMFCन 7 दीस पुलीस कस्टडी मारल्या. काल मोरोड म्हापसा हांगासर एक हॉटेलान जे पयलीं हल्लो जाल्लो आसा तो आरोपी आसा स्वानंद कसबे हेका काल पुलिसांनी धरिल्ले आसा आनी आतां म्हापसा पुलिसांनी म्हापशेच्या JMFC कोर्टान तेका रिमांडा खातीर हाडिल्लो. कोर्टान 7 दिसांची पुलीस कस्टडी सांगिल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरभ शिरोडकार. मडगांवच्या SGPDA मार्केटांत 3 बीफ वेंडर्सांक 4 जाणांनी बडयले म्हूण बोवाळ. बीफ खंयच्यान हाडटा गाडयेन कितें आसा तें दाखय म्हूण सांगून तोंडाक तोंड जाल्या उपरांत मार बडय म्हूण बीफ वेंडर्स मिडिया मुखार. एकल्याक खंय रोडांनी मारला. ताका हॉस्पिटलांत घाला. सरकारान आमकां प्रोटेक्शन दिवचें म्हूण बीफ वेंडर्स मागतात. आमी सकाळीं शॉप उक्ती करपाक गेल्ले मार्केटांत SPD मार्केटांत. SPD सडनली कोण ते भुरगे येयले राडी उक्ती कर म्हूण सांगपाक लागले. गाडी तो तूं कोण म्हणलें हांव ताका. तूं कोण उलोवप काडपाक तुका कोण अथॉरिटी दिला. ना तूं कांटा घेतला. तूं कांटा घेतना म्हणलें हांव काडना म्हणलें. हांव काडना म्हणल्यार तो चोरी काडलो. हातीन आमी भुरग्यांक मारले आमदाराक. तिना तेगे भासाभास जाली. मग झगडी करपाक आयले तेगेले मॅन्डेटली पयशे मागपाचे कळ्ळें तुका. ते पयशे मागून ते तेंगेले काम चालू करता. आमकां गव्हर्मेंटान हेल्प करपाचें तांकां. 3 जाण इंजर्ड आहा. 3 जाणां रोडान मारला ताणें. पोलीस पर्सन जाय आमकां. पोलीस पर्सन जाय आमच्या मार्केटान जाय. आमचे गाडी मासाचे हाडटा न्हू तेंकांय प्रोटेक्शन जाय. मास भायर येता न्हू प्रोटेक्शन जाय तांकां. ते आमगेले गाडी काडून तो येयलो ताका रस्त्यार गाडी धवली गेली आनी हेका पयशे मागपाक लागलो तो. हेंगेले प्रॉब्लम हुंय डिक्लेअर केलो ना की हें बीफ मू हाडलो आहा तें हें बोवायन मू हें बाफेलो मीट जे गोवा मीट कॉम्प्लेक्सा माताय. आतां हेमकां जर तरी प्रॉब्लम आहा जाल्यार एमी गोवा मीट कॉम्प्लेक्सा वचपाचें आनी विचारपाचें आनी एश कोन ती ऑपरेशन जाताय. बीफ हुंय ना थिंगा हें बाफेलो मीट. दुसरें हे पळे करूं सोदताय एक्सपोर्टर्स आहाय तांकां पयलीं दवरे आनी हे पळे हो पेरिशेबल आयटम हेंकां केस करूं जाता आनी हेंकां कंपेन्सेट करूंक जाय गव्हर्मेंटान. गोरक्षावाले म्हणटात तांकांच खंय बीफ वेंडर्सांनी मारले. एकल्याच्या तकलेक मार लागला. दोगांक खंय हॉस्पिटलांत उपचाराक व्हेल्यात. SPD मार्केटान कितें कर्नाटकाच्यान गाडी येयल्या म्हणून ते जस्ट ते चॅक करपाक गेल्ले थंय गाडी खरें आहा काय ना ती. तेंच्यानी गाडी पयली गाडी ऑलरेडी खाली जाल्ली आनी 2 गाडयो भितर आसल्यो. तेंच्यांनी लिपोवन दवरली. ते पळोवपा म्हणून वयताले पळय ते तेंकां सगळे भायर तेंच्या शॉपांनी भितर वचना. गाडयेक हातूय लावना कांय करूना. भितर गेले आनी डायरेक्ट ते मारपाक येवपाक लागले. मारपाक येता हे धांवले आनी मेन रोडाचेर येयले थंय येवन हेंच्यांनी अटॅक केला. रॉड घेवन सुर्यो बिरो घेवन 2 जाणां सारके डॅमेज केल्या. कोणाले हात पिनला कोणाले तकली फोडल्या. ते कोण तरी भायलेच. आतां सध्या तेंकां ट्रिटमेंट चालू आहा. सोनोग्राफी केल्या आसा.
प्रुडंटा खातीर सावयोड आयज. राज्यसभेत घरमंत्री अमित शहान बाबासाहेब आंबेडकरा आड केल्ल्या वक्तव्याचो गोंयचे काँग्रेसीनूय निशेध केलो. आंबेडकर म्हणल्यार फॅशन न्ही, आमचें पॅशन, प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकर उलयलो. अमित शहान ताणें केल्ल्या वक्तव्या खातीर जाहीर माफी मागची, घरमंत्री पदाचो राजिनामो दिवचो म्हूण काँग्रेस मागता. 2 दीस जाले आमी पळयता की ह्या देशाचो गृहमंत्री भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो अपमान केलो आपल्या स्पिचा भितर. ताणें सांगलें की आंबेडकर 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 ही एक फॅशन जाल्या. आंबेडकर हे फॅशन न्ही, आंबेडकर म्हणटा ते आमचें पॅशन, आनी आमी ताचें नांव 1000 न्ही लाख फावटी घेतले. काल ज्या पद्दतीन हे बीजेपीचे थोडे हांगा येवन तमाशा करून गेले, वी कंडेम द एक्ट दॅट द होम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, या देशाचे संविधान ज्याच्या अंडर एक कमिटी अंडर ताणे या देशाचे संविधान बरयले, प्रत्येक मनशाचो अधिकार कितें आसा ह्या संविधानान घातले, अशा महान व्यक्तीचे तुम्ही अपमान करता. हे दुर्दैव आमच्या देशाच्या नागरिकाचे. येदा व्हडल्या महान व्यक्तीक हे मोदी सरकार वापर करता. वी कंडेम द एक्ट ऑफ अमित शाह. काँग्रेस पक्ष या देशाचो गृहमंत्री हाचे रेजिग्नेशन मागता आणि ताणे पब्लीक एपॉलॉजी करपाक जाय. आज असो दीस आसा देशाच्या इतिहासान एक काळो दीस. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जो आसा हो एक व्यक्ती किंवा एक फ्रीडम फायटर नासून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो एक विचार असलो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक हे देशाचे कॉन्स्टिट्युशनाचो आर्किटेक्ट म्हणटाले. तशेंच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक चॅम्पियन ऑफ सोशल जस्टीस म्हणटाले. आनी काल जे अमित शाह उलयलो तशे तरेन तांचे विचार लोकांच्या मुखार दिसता. हे विचारधारेचे विरोधान म्हाका दिसता काँग्रेसूच म्हणून न्हय, प्रत्येक देशाचो नागरीक आज उठपाची गरज आसा, बीजेपीक उत्तर विचारपाची गरज आसा आनी तांचो निशेध करपाची गरज आसा. पणजे पोरण्या सचिवालया मुखार 19 डिसेंबर 1961 दिसा मुक्त गोंयचो पयले फावट तिरंगो हुबलो. सचिवालया फाटल्यान आशिल्ल्या सुटके झुजारी त्रिविक्रम कामत सांकवाळकराच्या घरान तिरंगो हाडून दवरिल्लो. मोहन रानडे, सिंधुताई देशपांडे, त्रिविक्रम आनी भाव प्रभाकर कामत सांकवाळकरान तिरंगो पयले फावट हुबयलो. त्रिविक्रमाचो पूत अजीत त्यो यादी सांगता. खासा रिपोर्ट. पणजेच्या पोरण्या सचिवालया मुखार मुक्त जाल्ल्या गोंयांत 19 डिसेंबर 1961 दिसा पयले फावट तिरंगो हुबयलो. हो तिरंगो सुटके झुजारी त्रिविक्रम कामत शंखवाळकराच्या घरा म्हळ्यार पोरण्या सचिवालया फाटल्यान आशिल्ल्या घरांत आदींच हाडून दवरिल्लो. मोहन रानडे, सिंधुताई देशपांडे, त्रिविक्रम आनी ताचो भाव प्रभाकर कामत शंखवाळकरान हो तिरंगो पयले फावट हुबयलो. त्या यादीं विशीं त्रिविक्रमाचो पूत अजीत कामत शंखवाळकर उलयला. म्हजें नांव अजीत त्रिविक्रम कामत शंखवाळकर आनी म्हजे जे वडील आशिल्ले त्रिविक्रम कामत शंखवाळकर प्लस म्हजो जो काका आशिल्लो प्रभाकर कामत शंखवाळकर, हे दोगूय जाण गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्यात तांणी भाग घेतिल्लो. दोगूय जाण स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले. तांकां बंडखणूय जाल्ली. जेन्ना 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा गोंय मुक्त जालें तेन्ना आमच्या समोरच आशिल्लें सचिवालय जें आतां आसा तेन्ना ताजेर जो तिरंगो फडकयलो गेलो तो हांगच्यान गेल्लो, तो हांगा हाडून दवरिल्लो पयलीं. आनी मोहन रानडे, सिंधुताई देशपांडे आनी आमचे वडील, म्हजे काका आनी सगळ्यांनी मेळून तो फडकयल्लो थंय पयले फावट जेन्ना पोर्तुगीजांक हांगच्यान धांवणयले गेले. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. बुलेटीन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाचे आतां न्यूज आनी प्रोग्राम्स 2 यूट्यूब चॅनल्स. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.